माझे नाव दिया चारी हांव कुंकळी स्कुलांतल्यान येयला आणि माझ्या वांगडा एक फ्रेंड आसा ताका विचारता. नाव कितें तुजें? विराज बाळ्ळेकर. कितें शिकला तूं आतां? आतां हांव एंकरिंग शिकलो, एडिटींग कशें करपाक शिकलो आनी स्क्रिनीचेर कशें येता तें बी शिकलो. कशें दिसलें तुका हांगा येवन? म्हाका बरें दिसलें आनी हांव खूब नॉलेज घेतली हांगा येवन. थँक्यू. थँक्यू अविराज बाल्लीकर. हांगा येवन बरें दिसलें तुका, तें आमकांय बरें दिसलें आनी हांगा सद्या सराकूय थँक्यू म्हणटा आनी आमकां हांगा हाडलें म्हणून थँक्यू म्हणटा. सर तुकाय थँक्यू म्हणटा. हांव साईराज नायक. हांव इन गोवा स्टुडिओ भितर आसा. हांव कुंकळी युनायटेड हायर सेकंडरी सांदेला. म्हाजे बरोबर आसा म्हाजो एक फ्रेंड. तुजें नाव कितें? माझे नाव जय मोरे. तुका आमच्या स्टुडिओन कशें दिसलें? आमच्या स्टुडिओन बरें दिसले. तुमी हांगा कितें शिकले? आम्ही कशें एडिटिंग करताय, कशें कितें करताय ते एंकरिंग कशें करताय ते शिकले. थँक्यू. माझे नाव दर्पण गावडे. हांव कुंकळेसून आयिल्लो आसा. माझ्या कॉलेजीचें नाव कुंकळी युनायटेड हायर सेकंडरी स्कूल. आतां आमच्या बरोबर आमचो NSKF सर आनी आमची एक मराठी टिचर आसा. त्या टिचरी कडच्यान आमी जाणीव घेवया की आमकां आतां इन गोवा 24/7 स्टुडिओन हाडलेलो आसा आनी कशें कितें भुरग्यांक शिकोवपा खातीर मेन हेतू कितें आसा सरांचो तो आमी जाणीव करून घेवया. सर हॅलो. हो सर आमचो NSKF. म्हजें नाव दत्तराज फळदेसाय. हांव NSKF इन्स्ट्रक्टर. ह्या भुरग्यांक मिडिया एंटरटेनमेंट सब्जेक्ट आसा NSKF अंडर. सो कितें आसा की एवरी इयर तांकां ह्या सब्जेक्टा अंडर कितें तरी खंय तरी फिल्ड विजीट करपाची आसता. जस्ट शिकोवपाचेच न्ही बट तांकां इंडस्ट्रियल एक्सपिरियन्स मेळपाक जाय. हेच्या खातीर तांकां आमी डिफरंट प्लेसीचेर व्हरतात, इंडस्ट्रीन व्हरतात. सो आयज हांवें तांकां ह्या स्टुडिओन हाडलो. सो फर्स्ट ऑफ ऑल हांव थँक्स म्हणटा आमच्या अनिल लाड सराचे. सो आमकां परमिशन दिल्ल्या बद्दल. सेकंडली आमची प्रिंसिपल मॅम आसा मिसेस रोजिता बॅरेटो, तेंचे हांव थँक्यू म्हणटा. तेंच्यांनी आमकां परमीट केलें हांगा वचपाक आनी खूब कितें शिकलें आमी हांगा येवन. भुरग्यांक खूब कितें नॉलेज मेळ्ळी. एडिटींग करपाचें, न्यूज कशें कलेक्ट करपाचें, कशें धाडपाचें, लायक मागीर एडिट कशें करपाचें, रिपोर्टींग कशी करपाचें, खूब कितें इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें. सो येस, इट वॉज ओवरऑल व्हेरी नायस. मिस तुमी 4 उतरां सांगची. हांव पुजा फळदेसाय. कुंकळी युनायटेड उच्च माध्यमीक विद्यालयान मराठी हो विशय शिकयता आनी NSKF भुरग्यां बरोबर आयज हांव इन गोवा आसा. सो भुरग्यांनी हांगा येवन खरेंच खूब बिंदास्तपणे भिनासतना कॉन्फिडंटली आपले विचार मांडले आनी कसो न्यूज एकठांय करप, कितें करप हें सगळें तांकां माहिती मेळ्ळी. सो ताका लागून हांव NSKF सराकूय म्हणटा की ताणें आमच्या भुरग्यांक अशेंच खंय तरी व्हरून तांचो जो कॉन्फिडन्स आसा तो वाडोवचो. देव बरें करूं. थँक्यू सर. थँक्यू मॅम. तुम्ही 4 उतरां येवन सांगिल्ले म्हणून देव बरें करूं. माझे नाव दर्पण गावडे. हांव कुंकळे कॉलेजींतल्यान येयला. माझ्या कॉलेजीचें नाव कुंकळी युनायटेड हायर सेकंडरी स्कूल. आमी इन गोवा न्यूज रिपोर्टींग विजिटाक येयल्ले. आमी एंकरिंग शिकले सरा कडच्यान, मागीर एडिटींग शिकले, कशी न्यूज एडिट करताय, खंयची क्लिप कशी घालप आनी न्यूज आतां भायर कितें घडलां, जे कितें घडटा ते कशें आमी न्यूज धाडपाक शकताय ते आमकां सरान शिकयला. थँक्यू. माझे नाव नवीना वेलीप. आम्ही कुंकळी युनायटेड हायर सेकंडरी साकून येयला आनी आमी गोवान इन गोवा 24/7 हितून येयला आनी हांव हांगा एंकरिंग कशें करता तें शिकलें, एडिटींग कशें करता तें शिकलें आनी म्हाका खूब बरें दिसलें हांगा येवन. हांव न्यू कितें तरी शिकलें हांगा येवन. I am Ashwita Veli I am come from Kunkoli United High Secondary School for a visit to see the studio in Goa. माझें नाव पार्थ नायक देसाय. आमी कुंकळच्यान येयला, कुंकळ युनायटेड हायर सेकंडरी स्कुलाच्यान आनी आमी NSKF विजिटा खातीर येयला इन गोवा. आनी हांव स्पेशल थँक्स सराक सांगता आमकां स्कुलाच्यान दत्तराज सराक की आमकां तेणें हाडलो म्हण हिंगा आनी हिंगा आमी एडिटींग शिकले आनी कशें करून न्यूज रिपोर्टींग करताय ते बी दाखयले, एडिटींग बी सगळें. थँक्यू.